इन्सिडंट राती जालो हां. राती लेट जाला आनी कितें गाडयेकाराची आमी कांय चूक करूंक शकना कारण तो तेजे स्पिडीन आसतलो बायपास वन वे हो सो तो तेजे स्पिडीन आसतलो एक 60-70 स्पिडीचो आसूं शकता कॉरिडर ना हांगा ना एन्युअल कॉरिडर ना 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 काय पास करपाक कांयच ना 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 काय ना करपाक आसपा जाय जायो. सरकारान पळय सरकारान सगळ्यो जबाबदारी ज्यो आसा ह्यो खंय तरी अशें इन्सिडंट जाल्या उपरांत सरकारान जागे जावन तें करपाची गरज आसा सरकार एक वटेन म्हणटा की वाग ना म्हणटा दुसरो म्हणटा तुमी आमच्या बरोबर येया आमी तुमकां वाग दाखयता म्हणटा आनी तिसरो म्हणटा की आमकां वागाची बॉडी बी मेळटा सो आतां हेजे फुडें अशें जावपाक शकता की गव्हर्मेंट नाच म्हणटले अशें फुडें जावपाक शकता अशें जावपाक जायना जनावरां जीं आसा जनावरां हे रान सोडून आनी खंय वचपाक शकना तेंचो तितलोच अधिकार आसा हे रान जें आसा हे रान जशें बेरोजगारच्या लोकांचें आसा तेंचे रान आसा हे पयलींच्यान ते अशें आपल्या बेरोजगार हांगा रावतात तशें तेवूय हांगासर पयलींच्यान रावतात सो ते आनी खंय वयतले हांगा सकयल उदक आसा ते उदक पिवपाक येतले कारण मे म्हयनो आसा मे म्हयन्याक उदक सुकता वयर पणस ना तांकां खावपाक कांय मेळना तेच्या लागून ते हांगा येता सो गव्हर्मेंटाक आमी खंयच तेंची चूक करपाक शकना